अंजुनाचो पंच मेंबर आतां सद्या हांव दाबोलवाड्यार आहा आनी हो मेन रोड आहा तो दाबोलवाड्यार खाला वयता आनी ह्या वाऱ्यान आनी पावसान ही झाडां जी आसली तीन झाडां ती झाडां सामकी बँड जाल्ली आनी ही लायन आसली हेची आमच्या लायटीची लायन आसली तांकां हांव थँक्यू म्हणटा जेईक मनोजाक की तेणी इलेक्ट्रिशनाक धाडून ही लायनी आमकां सोडून दिल्यो आनी ही नुस्कां जावंक फावना म्हणून आमी पयलीच प्रिकॉशन घेवन पयलीं ती सगळीं तिनूय झाडां आमी कापून उडयली कित्याक ती सामकी बँड जाल्ली आनी ती रोडार पडपाच्या मार्गार आसली आनी आयज पावसानूय बरें केलें तेन्ना देवाकूय थँक्यू म्हणटा आनी आमचें काम करून गेल्ल्या बद्दल आनी सगळ्या खातेरप्यांक सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा देव बरें करूं.